नमस्कार. 2021 जालेल्या कर्नाटका यूथ टॉकथॉन हाजे 8,000 जनाला कॉन्टेस्टांतू टॉप 15 एकली कंटेस्टंट आणि आमगेल्या भरमयचे अलुमनाई जीविता लोरा रॉड्रिगस आज आमगेलोटू विश्व कोंकणी केंद्राच्या लाईव्ह स्ट्रीमिंग स्टुडिओंत आसा. जीविता हे कार्यक्रमाक तुका स्वागत करता. देव बरें करूं. जीविता आतां हांव फस्ट सांगला वरीची त्या कॉन्टेस्टांतू तूं टॉप 15 आयले. सो तुगेली जर्नी आमी थंय देखून सुरू करूया. सो त्या ओवरऑल प्रोसेस कशी आशिल्ली अँड त्या एक्सपिरियन्स कशी आशिल्ली? ओके. ते कॉन्टेस्ट ICT अकॅडमीन कंडक्ट केल्लें. स्टेट लेवल कॉन्टेस्ट ते कर्नाटका तशेंच दुसऱ्या स्टेटांनी कंडक्ट करतात. कर्नाटकान कंडक्ट केल्या कॉन्टेस्टांत 2019 आमच्या क्लासीक येवन आमची तेन्ना ट्रेनिंग ऑफिसर आसली फ्लोना डिसोजा म्हणून. तशें तिणें येवन सांगलें अशें अशें कॉन्टेस्ट आसा, कोणाक जाय पार्टिसिपेट करयात म्हूण. सो त्या कॉन्टेस्टांत एक्चुली 3 स्टेजीस आसात. सो फर्स्ट वन इज एलिमिनेशन रावंड. ते व्हिडिओ स्क्रीनिंग आमकां 3 मिनट व्हिडिओ धाडूंक आहले. खंयचेय टॉपीक आमी चूज करयात, 3 मिनट्स व्हिडिओ. आय थिंक द एंटायर प्रोसेस टूक 4 मंथ्स. सो आमी जानेवारीन ते व्हिडिओ धाडले जाल्यार तांकां सदां 8,000 व्हिडिओज मेळ्ळे म्हणजे 8,000 कंटेस्टंट्स आहले. सो आफ्टर 2 or 3 months तांणी शॉर्ट लिस्ट करून 100 जाणांक शॉर्ट लिस्ट केलें. सो त्या 100 जाणांक आमकां हांगासर निट्टे कारकाळ थंयसर सेकेंड रावंड आहलें. सो सेकेंड रावंड इज अ प्रिपेर्ड स्पीच. सो आमी स्पीच प्रिपेर करून येवन 5 मिनट्साक उलोवंक आहलें. सो त्या 100 जाणांक तांणी परतून 15 जाणांक मात सिलेक्ट केल्लें नेक्स्ट रावंडांत. आनी त्या 15 जाणांक लास्टाक सेमी फायनल्स आहले. सो सेमी फायनल्सा मुशार गेलीं. मागीर उपरांत एक फायनल रावंड आहलें. सो आउट ऑफ 8,000 I came up to top 15. सो I was only one in the college. सो ते एक म्हाका सेंट जोसेफ्सान आसतना एक प्राऊड मोमेंट. ओके. तूं तशें सांगलें सेंट जोसेफ आशिल्लें. सो सेंट जोसेफान तूं इलेक्ट्रॉनिक्स अँड कम्युनिकेशन्सान तूं इंजिनियरींग केलें. सो तेचे टायमार आनी खंयचे तुगेलें एक मेमोरेबल एक्सपिरियन्स कॉलेजाचो म्हाका सांग. कॉलेजींत आसतना हांव वॉलंटियरींग एक्सपिरियन्स आनी पुरो आसलें म्हाका. एस्पेशली बिकॉज हांव हांगाचे WKCचे स्कॉलरशीप काडून आहली. आनी तशें आसतना आमकां क्रेडीट पॉयंट्स मेळोवंक आहले. इयरली 5 क्रेडीट पॉयंट्स. आतां नेक्स्ट इयर स्कॉलरशीप मेळनातलें देखून तेदला इनडायरेक्टली WKC इज ऑल्सो रेस्पॉन्सिबल फॉर मी टू वॉलंटियर अँड टेक पार्ट इन इव्हेंट्स. तशें ते TR आमकां नॅशनल लेवल टेक्निकल फेस्टांनी आसतलें. तातूंत पार्टिसिपेट करचें या वॉलंटियरींग करचें. IEEE हांव आसली तशें ताका वॉलंटियरींग करतलीं. स्पोर्ट्सांत हांव नातली पूण स्पोर्ट्स डेया दिसा वॉलंटियरींग करूंक येतालें कित्याक आमकां सर्टिफिकेट मेळटलें आनी तें हांव WKCक प्रोवायड करतलें. अशें म्हूण सांगतना हाचे वटूक एकाडेमिक्सान ती हांव सामो बॅलन्स करतालीं. आनी त्या देखून म्हजे 4 years स्टडी जातना फायनली म्हाका रिजल्ट मेळटना म्हाका कळ्ळें की हांव म्हज्या कॉलेज लेवल डिपार्टमेंटांत हांव टॉप आयली म्हूण. गोल्ड मेडला खातीर म्हूण हांवें स्टडी करूं नातलें पूण इट जस्ट हॅपन्ड. आनी हाचे वटूक म्हाका त्या वर्सा बेस्ट आउटगोईंग स्टुडंट म्हूण म्हज्या डिपार्टमेंटांत म्हाका एवॉर्ड मेळ्ळें. मेनली बिकॉज हांवें अशें वॉलंटियरींग करून कालें करतना हांव आय टू आस्क फॉर अ सर्टिफिकेट टेक पार्ट इन इव्हेंट्स अँड आस्क फॉर अ सर्टिफिकेट. लास्टाक म्हाका एक बेस्ट आउटगोईंग स्टुडंट एवॉर्ड म्हणून मेळ्ळें. सो दोज आर द मेमोरेबल इव्हेंट्स. ओके, ग्रेट. तुगेल मुखावेल जर्नी उलोवचे फुडें एक तुगेल एक सान परिचय तुगेल घर गांव आनी घराचे विशीं आमकां सांग. ओके. आमच्या घरा आमी 14 जाणां. मंगळूरच्या KPT लागीं म्हजें घर. म्हजो डॅडी एडविन रॉड्रिगस म्हूण पयलें मिलाग्रिस स्कुलांत क्लेरिकल काम करनासलो आनी आतां रिटायर्ड. मम्मी वृत्तेंत शिक्षकी. म्हाका एक ल्हान भयण आसा. तें आतां फर्स्ट इयर BSc सेंट अलोशियस कॉलेजींत करते आसा. आनी हांव जल्माल्ली वाडली पुरा मंगळूरांतच. म्हजें इनिशियल शिकप फर्स्ट टू SSLC मुशार सेंट एग्नेस इन्स्टिट्यूशन्सान जाल्लें. ताचे उपरांत PUC सेंट अलोशियस PU कॉलेजींत हांवें केल्ली. आनी उपरांत CET थ्रू सेंट जोसेफ इंजिनियरींग कॉलेजींत ENC हांव शिकली. ताचे उपरांत हांव एक वर्स ITCंत हांवें काम केलें आनी मागीर आतां MS डेटा एनालिटिक्साक जर्मनीक गेली. ओके. तूं सांगला वरीची सेंट जोसेफान तूं इंजिनियरींग करून ITCंत एक 1 year काम केलां म्हूण. ITCंत तूं तुगेलें IT रिलेटेड एक प्रोफायल बट तूं केलेल्या ECंत तूं इंजिनियरींग. सो त्या ट्रान्झिशन तें कशें जालें आनी त्या 1 year एक्सपिरियन्स कशें आशिल्लें? हांव इनिशियली इंजिनियरींग कंडिताना हांवें EC कंड गेल्लें रिजन कालें म्हूण पळयल्यार
हांव म्हळ्यार PCNB तावन इंजिनियरिंगाक आयलें. सो त्या टायमार PCNB जाल्लें एक्चुली मेडिकल एस्पिरंट हांव, पूण मेडिकलांत वचूंक जावना तशें मागीर इंजिनियरिंगाक हांव आयलीं. आनी थंय आतां म्हाका 5 ब्रांचीस आसात: मेकॅनिकल, सिवील, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स आनी CS. हांवें बायोलॉजिकान गेल्ली, देखून म्हाका त्या 5 ब्रांचा विशयान कांय गोत्तू ना. आतां मेकॅनिकल आनी सिवील हांवें फस्टच एलिमिनेट केल्लें. उरले 3 आसात: इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, CS. आतां जनरली PUCंत CS काण गेली, हांगा CS काण घेतात. इलेक्ट्रॉनिक्स काण गेली, इलेक्ट्रॉनिक्स ऑर इलेक्ट्रिकल काण घेतात. पूण म्हाका त्या 3 ब्रांचेसा विशयान कांय नॉलेज नातली. दी ओनली थिंग आय न्यू वॉज ECंत गेल्यार म्हाका एट दी एंड ऑफ माय स्टडीज हांवें इदर सॉफ्टवॅराक वचत ऑर हार्डवॅराक वचत. सो त्या देखून हांवें EC काणून हांवें म्हजें इंजिनियरींग शिकप सुरू केल्लें. फर्स्ट इयर जालें. फर्स्ट इयरान पुराय सेम, पुरा ब्रांचेसाक सेम सब्जेक्ट्स आसतात. सेकेंड इयरांत आमचे कोर सब्जेक्ट स्टार्ट जातात. सो सेकेंड इयरांत आमकां आमचे मेन सर्किट सब्जेक्ट्स आनी पुरो आसतात, एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स आनी पुरो आसतात. सो त्या वर्सा म्हाका इल्लें कळ्ळें की सर्किट रिलेटेड फिल्डाक वचूंक हांव म्हाका तितलें आसक्त ना म्हणटा तो. देखून त्या वर्सा तावन हांवें कोडिंगान ती इल्लें एक्सप्लोर करूंक स्टार्ट केलें, कित्याक म्हळ्यार त्या मुशीर हांवें कोडिंग अपडावन घातलें. आनीक एक कालें जालें म्हळ्यार आमच्या युनिवर्सिटीचे, आमच्या कॉलेजीचे प्लेसमेंट स्टॅटिस्टिक्स पळयतना थंयसर इवन EC जाल्यार एक कोर ब्रांच जाल्यार 95% ऑफ द स्टुडंट्स प्लेस जावची IT डोमेनांत. सो तशें जाल्ल्यान हांवें तेन्ना तावन म्हजें मायंड सेट करूंक स्टार्ट केलें की हांवें मुखार म्हाका मोस्टली IT मेळटा, सो आय शूड स्टार्ट प्रिपरेशन्स फॉर IT. तेन्ना तावन हांवें स्टार्ट केले प्रिपरेशन्स. इन द बिगिनींग ऑफ 4th इयर आमकां प्लेसमेंट स्टार्ट जालें. फर्स्ट कंपनी वॉज ITC आनी आय गॉट प्लेस्ड. सो अगेन इट वॉज IT डोमेन. 4th इयर एंड जाताना ITCंत जानेवारी 2021 म्हाका काम स्टार्ट जालें. So I was again put into automation department, but in the software sector. So again, entire thing was IT. So त्या देखून म्हाका EC तावन IT तशें हांवें ट्रान्सिशन जाली. ITCंत हांवें काम करतना रोबोटिक्स ऑटोमेशन डिपार्टमेंटान हांव आहली. सो इनिशियल 3 months आमकां ट्रेनिंग पिरियड आहलें. आय लायक द जॉब, एवरीथींग वॉज फायन. पूण म्हाका एक कालिंगी चुकूल्या बरें जातालें. म्हळ्यार 4th इयरा आसतना हांव EC ಒಟ್ಟು ಡೇಟಾ ಸೈನ್ಸ್ ಕೋರ್ಸ್ हांव काण घेतालें. सो म्हाका मुखार इल्लें कोडिंग करूंक जाय आसलें आशा आहली. पूण ITCन जॉयन जाल्या उपरांत तें कोडिंग टचच म्हाका इल्लें सुकलें. आनी त्या देखून एक ट्रान्सिशन जायचें म्हाका कोडिंग कोर्साचें म्हण सावन म्हाका एंटायरली डेवलपर जावंक नाका आहलें, जावा डेवलपरा बरें तसलें कोडिंग नाका आहलें. बट अ जॉब वेर आय कॅन गेट कोडिंग ताचे ओटूक उलोवंक मेळचें तसलें जॉबी म्हाका जाय आसलें. सो त्या देखून हांवें थंय तावन परतून ट्रान्सिशन करून हांवें मास्टर्साक प्लॅन केलें. एंड दॅट्स हाव आय एम इन जर्मनी नाव. ओके. तू आतां सांगलें थंय देखून तुका मास्टर्स प्लॅन स्टार्ट केला म्हणून. सो तो प्लॅन म्हळ्यार तूं कशें केला आनी तो प्रोसेस कशें आशिल्लो? तूं आतां जर्मनी युनिवर्सिटी वचून एडमिशन घेवच ताय, तो प्रोसेस कशें आशिल्लो? ओके. सो एंटायर प्रोसेसाक म्हाका 1 year लागलें. हांवें सांगल्या बरी जानेवारी 2021 हांव जॉबाक जॉयन जाल्ली. 3 months ट्रेनिंग पिरियड जाल्ली. ताचे उपरांत इमिडिएटली हांवें स्टार्ट केलें. केन्ना म्हाका कळ्ळें की हांवें थंय रावूंक आनी रावून वचून कित्याक म्हळ्यार इट विल एफेक्ट माय करियर. सो तेन्ना हांवें एप्रील 2021 हांवें थिंक करूंक स्टार्ट केल्लें म्हज्या मास्टर्सा विशयान. एक संगत हांव सांगूंक आशेता. हाच्या पयलें म्हळ्यार ते दोळ मुशेर हांवें खंय म्हज्या मतींत आलें मास्टर्स करेचें म्हण. खंयची कंट्री म्हूण चूज करतना ऑस्ट्रेलिया म्हणून ताल्लें हांव. मेनली कालें म्हळ्यार म्हाका तें एट्रॅक्ट जालें तांचे वेदर कंडिशन्स हांगाच्या बरेन मँगलोराच्या बरेन म्हूण सांगिल्लें. सो त्या देखून ऑस्ट्रेलिया म्हूण आहलें. पूण त्या टायमार म्हजें 4th इयराचें एंडींग जावंक जाताना कोवीड स्टार्ट जालें. आनी त्या वेळार ऑस्ट्रेलियांत फ्लायट्स आनी प्रबंध केले आनी सुमार जाणां म्हजी बॅचमेट्स थंय मास्टर्स करतलीं पुरा ऑनलायन काणून आहलीं. पूण म्हाका आशा आहली की हांवें थंय वचून करीचें म्हूण. सो द फर्स्ट थिंग दॅट आय टू डू वॉज हांवें खंयची कंट्री म्हूण थिंक करूंक पडली. सो एप्रील 2021 हांवें खंयची कंट्री म्हूण फर्स्ट चूज केली. ऑप्शन्स आहले कॅनडा, US, UK, जर्मनी ऑप्शन्स आहले. आनी म्हज्या सिनियर्सां कडेन उलयतना म्हज्या कॉलेजीच्या तशेंच WKC सिनियर्सां कडेन उलयतना म्हाका कळ्ळें की जर्मनी इज अ बेटर ऑप्शन. आतां मेकॅनिकल जावं दी कंप्युटर सायन्स जावं दी जर्मनी इज अ बेटर ऑप्शन म्हूण तांणी सांगलें. सो फर्स्ट हांवें जर्मनी म्हूण सांगून कंट्री फिक्स केली. ताचे उपरांत द नेक्स्ट थिंग आय डीड वॉज कोर्स सिलेक्शन. सो युनिवर्सिटी सिलेक्ट करच्या पयलें हांवें कोर्स खंयचो म्हूण हांवें चूज केलो.
म्हाका म्हळ्यार एंटायरली डेव्हलपर त्या फिल्डाक वचूंक नाका आहलें एंड मोर ओवर इट इज अ ट्रान्सिशन फ्रॉम EC तावन ट्रान्सिशन म्हणटाना म्हाका ऑब्वियसली मास्टर्स इन कंप्युटर सायन्स दिना ती सो आय वॉन्टेड एनालिटिक्स फील्ड इल्लें मॅथ्स आसल्या फिल्डांत म्हाका इल्लें चड इंट्रस्ट सो त्या देखून हांवें डेटा सायन्स डेटा एनालिटिक्स तले प्रोफायल्स हांवें शॉर्ट लिस्ट केल्ले बिजनस एनालिटिक्सान इंट्रस्ट आहलें पूण म्हाका ताका वचूंक जावना कित्याक म्हळ्यार ताका इल्लें एक्सपिरियन्स जायचे पडटा आनी म्हाका ITCन जस्ट 1 year एक्सपिरियन्स मात्र आहलें सो हांवें कोर्स सिलेक्शन केलें ताचे उपरांत युनिवर्सिटी खंयच्या युनिवर्सिटीन ते कोर्स म्हाका मेळटात म्हूण हांवें सोदले सो ताका हांवें DEED.de ते वेबसायट हांवें पळयलें सो म्हणजे कोर्स कन्फर्म जाल्या उपरांत युनिवर्सिटी कन्फर्म केली ताचे उपरांत हांवें एप्लिकेशन स्टार्ट केलें सो म्हाका एस्पेशली म्हणजे ट्रान्सिशन आहल्यान SOP वॉज व्हेरी इम्पॉर्टंट ते SOP हांव काळें बरयता तें मोस्ट इम्पॉर्टंट आहलें I took nearly 2 months just to prepare an SOP. SOP, that is a motivation letter. मागीर म्हाका recommendation letters आनी जाय आहले सो म्हज्या प्रोफेसर जाता हांवें recommendation letters काडलेले ताचे उपरांत हांवें application घालें एंड I think in the last week of December म्हाका ऑफर लेटर मेळ्ळें एडमिशन लेटर मेळ्ळें मागीर म्हाका एडमिशन कन्फर्म करूंक आहलें सो कन्फर्म कर म्हळ्यार इट इज अ पब्लीक युनिवर्सिटी कशी जाली पब्लीक युनिवर्सिटी मेळ्ळी कित्याक म्हळ्यार when it's a transition, it is difficult to get a public university. SOP should be that convincing. So, enrollment confirmed जाल्या उपरांत I got in touch with the international office there. आणि तशें मागीर हांवें म्हणजे विजा प्रोसेस जावन I flew to Germany. ओके तूं सांगिलां तूं सांगलां पब्लीक युनिवर्सिटी म्हणल्यार खुशी जाला म्हणून सो कसं डिफरन्स एक पब्लीक युनिवर्सिटी आनी एक प्रायवेट युनिवर्सिटी हाका ओके आतां स्टुडंट्स दुसऱ्या कंट्रीजाक येतात मास्टर्स करूंक तातूंत जर्मनी म्हूण तित कंट्री जाय म्हूण येतात स्टुडंट्स मेनली बिकॉज पब्लीक युनिवर्सिटीन आमकां ट्युशन फी ना आतां आमी दुसऱ्या कंट्रीज ऑर दुसऱ्या युनिवर्सिटीक प्रायवेट युनिवर्सिटीजाक येचे जाल्यार ऑर इवन दुसऱ्या कंट्रीजाच्या पब्लीक युनिवर्सिटीजाक येचे जाल्यार मिनिमम म्हूण एक 7 lakhs per annum आसतात फीज बट फॉर अ पब्लीक युनिवर्सिटी जर्मनीच्या खंयच्याय पब्लीक युनिवर्सिटीन शिकल्यार per year it is not more than 70,000 Indian rupees. So fees amka vastune, but education is on par with the other universities. So that is an advantage. Especially ata am Indians bair shikunk weta asana amche budget is one main factor. So ami kai cost cut karche म्हणून आमी पळयता एज्युकेशनाक आमकां चड स्पेंड करूंक नाका बट वी वॉन्ट टू गेट एज्युकेशन ऑन पार विथ अदर युनिवर्सिटीज सो जर्मनीच्या पब्लीक युनिवर्सिटी इज द बेस्ट ऑप्शन फॉर दॅट सो त्या देखून पब्लीक युनिवर्सिटी मेळटाना बारी खुशी जाली ओके आनी तूं तो सांगला एक 2 महिनो तूं SOP काम केलां म्हणून सांगून सो मे बी दॅट इज द रिजन एक 1380+ एप्लिकेशन्स तुका युनिवर्सिटी आयला आनी तूं एक 26 सिलेक्ट करतना they selected you for the university म्हूण लागता आनी आतां तूं सांगला बरी तुगेलें घर केपेटीन तूं सेंट जोसेफा शिकिली मागीर ITC तुगेलें एंटायरली तेन्ना लॉकडावन आशिल्ली मागीर ती वर्क फ्रॉम होम आशिल्ली सो तेन्ना एक डे स्कॉलर घरा दुखून आशिल्ली सो डायरेक्टली एक जर्मनी वच्चा ता एक कशें आसता प्रोसेस आतां हांगा दुखून थंय जर्मनी लँड जाली सो थंय दुखून तुका युनिवर्सिटी वचका एक नवी गांव सो हाव डीड यू मॅनेज ऑल दोज थिंग्स ओके सो म्हजें एप्लिकेशन स्टार्ट जाल्लें आतां न्हू एनरोलमेंट जाता म्हणसर एवरीथींग आय टूक केअर ऑफ इट सो तेदो म्हणसर हांवें रिसर्च करणं एप्लाय करणं एनरोलमेंटा म्हणसर हांवें तें प्रोसेस पळयलें इवन विजा प्रोसेस हांवें पळयलें पूण एनरोलमेंट जाल्लेंत आतां हर एका युनिवर्सिटीक एब्रॉडांत हर एका युनिवर्सिटींत एक इंटरनॅशनल ऑफिस म्हूण आसता इंटरनॅशनल ऑफिस म्हळ्यार इंटरनॅशनल स्टुडंट्सांक गायड करचें जालें म्हळ्यार थंयच्या लोकांक तांकां गोत्ता आसता कशें तांचे युनिवर्सिटींत पुरा चलता म्हूण पूण इंटरनॅशनल स्टुडंट्सांक स्पेशल गायडन्स जाय पडटा मे बी एकोमोडेशन ऑर तांचे एकाडेमिक्सा विशीं आमकां आतां इंडियन एज्युकेशन सिस्टम दुसरें तांचें एज्युकेशन सिस्टम दुसरें आनी थंय मिंगल जावंक लोक तशें आसता सो तांच्या इंटरनॅशनल ऑफिस हर एका स्टुडंटाक एक मेल धाडटा आनी त्या मेल आवटू एक 10 जाणां मेंटर्सांची नांवां विथ द कॉन्टॅक्ट डिटेल्स धाडटा सो ती मेंटर्स म्हळ्यार कोणी प्रोफेसर्स न्हय आमचे हायर सेमेस्टर स्टुडंट्स सो ती स्टुडंट्स आमकां गायड करतात थंय पावले उपरांत न्ही ताच्या पयलींच आमचे प्री डिपार्चर आतां नंतर आमकां कांय तांचे कडेन विचारूंक आसल्यार मे बी इवन फ्लायट बुकिंगाक आमी खंयचे एअरलायन्स बूक करचे थंय तावन आतां हांवें लँड जावचें फ्रँकफुर्टांत हांवें हिंडसायन वचचें परतून 300 kilometers आसात थंय तावन हांवें थंय कशें येचें
ऑप्शन सुमार आसात आनीक एक फ्लायट धरून वचत ऑर मे बी ट्रेन्स म्हाका तें गोतून जातलें सो म्हाका तांच्या एका मेंटरान म्हज्या हायर सेमेस्टर स्टुडंटान वॉट्सॅप थ्रू कॉन्टॅक्ट जाल्लें हांवें सो ताणें म्हाका गायड केलें इतल्या वेळार येवन पावताय तूं फ्रँकफर्ट थंय हांव ट्रेन धरयत आमी कशें ट्रेन तिकेट बूक करचें कित्याक म्हळ्यार आमी जर्मनीक येताना आमकां तेंची लँग्वेज गोतूना आनी तांचो लोक इंग्लीश उलयना सो आमकां हर एका पॉयंटार थंय गायडन्स जाय पडटा नाजाल्यार आमकां आमच्या डेस्टिनेशना पासून पावना आमी थंय सो आमी आतां हांव हिल्डेसायन पावले उपरांत थंय तावन परतून हांव ट्रेन स्टेशनाक पावता थंय तावन म्हज्या हांव रावच्या जाग्याक परतून म्हाका पावयचें सो हे पुरो प्रोसेस आमकां गायड करूंक एडवायस करूंक एक मेंटर असायन करतात हे प्रोसेस मात न्हय आमी कशें येवचें थंय रावच्या विशयान तें मात न्हय इवन आमकां एकाडेमीक गायडन्स जाय जाल्यार सिन्स आमकां आतां एज्युकेशनल सिस्टमा विशयान मस्त डिफरन्स आसा ती आमकां गायड करतात सो टेल वी सेटल डावन कंप्लिटली देर एक 2 मंथ्साचें प्रोसेस थंय गेले उपरांत 2 मंथ्साचें प्रोसेस ते फूलपण येतात सो दे हेल्प अस अ लॉट ओके आनी हाचे वटूक लास्ट सेमेस्टर आतां म्हजें फर्स्ट सेमेस्टर जालें उपरांत हांव फर्स्ट सेमेस्टर येवच्या पयलें हांवें म्हज्या सिनियर्साचें गायडन्स काडलेलें फर्स्ट सेमेस्टर जाल्या नंतर हांवें तें जॉब काडलेलें सो अगेन म्हाका गायड करूंक काडलें दुसऱ्या स्टुडंट्सांक हांगा तावन येवच्या स्टुडंट्सांक सो इट्स व्हेरी नायस एक्सपिरियन्स पेड फॉरवर्ड आपको कौन के ईद केला स्वामी विवेकानंद ग्रेट तो अभी इनिशियली सांगला वरीची तो एक मस्त एक स्पीकिंग स्किल्स तू बोलता एक ॲज अ हॉबी आणि एक पॅशनेटली कोर्स विषय सो थंय वतरी सो त्या कशी कंटिन्युटी दवन घेतला तू आता जमनी वतर एज्युकेशन आवट टू बॅलन्स हांव हांगा आसतना हांवें तें फर्स्ट सांगल्या भशेन त्या कॉम्पिटिशन तातूंत पार्टिसिपेट करतालीं ताचे भायर हांगाच क्षमता कॅम्पात आमकां सुमार उलोवचें सुमार ऑपॉर्च्युनिटीज मेळटाले इवन म्हाका उडास आसा वॅलिडिटरी फंक्शनां वेळार तुमीच म्हजें नांव आपोवन ऑन द स्पॉट उलोवंक म्हाका केल्लें आसा पूण जर्मनीक गेले उपरांत म्हाका एक लाँग गॅपाचेर हांवें म्हाका उलोवंक येतालें एक्सपिरियन्स म्हाका मेळ्ळो ना कित्याक म्हळ्यार इंग्लिशांत ओके क्लासींत उलयता आमी प्रेजेंटेशन सेमिनार दिता आनी इंडियन कल्चरल एक्सचेंज इव्हेंटांनी पळयलें सो आय ट्राय टू टेक पार्ट इन दॅट इल्लें उलोवंक आनी मेळटा आमकां पूण तें सोडल्यार हांव हांगाच्या बरें हांगा कशें हांव MC करतालीं ऑर उलयतालीं तशें म्हाका ऑपॉर्च्युनिटीज मेळनासले देखून एक 8 मंथ्स जाल्या उपरांत म्हाका खंय घेवन कोणें एक टोस्ट मास्टर्स इंटरनॅशनल पयलें उपरांत लायव्ह हांगासर जातालीं तांची मिटिंग्सां पूण आतां ऑनलायन केल्यान म्हणून म्हाका कळ्ळें आनी तांणी सांगलें म्हाका इफ यू आर इन जर्मनी देर इज नो प्रॉब्लम तुवें ऑनलायन मिटिंग्स जॉयन जावेत म्हूण सो हांव 2 मिटिंगाक एक्चुअली 3 मिटिंगाक गेलीं ताच्या उपरांत एग्जाम्स जाल्ले म्हाका जावं ना सो द फर्स्ट 2 मिटिंग्सान कंटिन्युअसली म्हाका बेस्ट टेबल टॉपीक स्पीकर म्हणून एवॉर्ड मेळ्ळें इट इज जस्ट अ पिक एंड स्पीक कॉन्टेस्ट सो कशें जालें म्हाका की परतून हांव म्हज्या फील्ड ऑफ इंट्रस्टाक पाटी आयली सो या ओके ग्रेट हाजे पुरो उट्टू तू हांगा घरात करून शिकिली शिक्षा वतना आनी हांगा घरांत अशें सो थंय वतरी एक इंडिपेंडंटली राबतना कुकिंग इज द मोस्ट फर्स्ट येवचो विशय एक बेसीक नीड सो ते कशी मॅनेज केला फ्रँकली स्पीकिंग हांव हांगा आसतना कुकींग करनातली अप्रूपेचें जालें हांवें किचनाक पूण थंय गेले उपरांत देर वॉज नो अदर ऑप्शन सो आय हॅड टू डू इट सो मम्मी कॉल करून इसाने कशें रांदचें ती सांगतना एक नोट्स हांव बरयतालीं नेक्स्ट टायम करतना तेंच हांव रेफर करतालीं तशें थंय गेले उपरांत मस्त डिशीज हांवें ट्राय केले इवन मीटा तशें वेरायटी ट्राय केले The first one that is पोक बकात मागीर द नेक्स्ट वन इज प्रॉन्स मागीर एक पायसम हांवें केल्लें हांगा आसतना केलें रे पायसम कांय नासली पूण थंय गेले उपरांत वय मागीर ताचे सेकंड आसचे चिकन ग्रेवी ती मागीर एग ताचे सेकंड एग मसाला आसा फ्रायड रायस केलो फीश आमकां जनरली मेळना एक 2 फावटी हांवें हाडली फीश फ्राय केली मशरूम्स मस्त मेळटात आमकां सो मशरूम्स हांव जनरली रांदता आमकां सोना मसुरी थंय पुलाव रायस मेळटा सो पुलाव करचो या सो I try different dishes. Yeah, it's ओके सो हाजे पूरा हाजे उठूची तू विकेंड्सा टाइम स्पेंड करची एक वर्ली पूरा तुगेल मेमोरी समी फोटोज पळयताची आमगे लोटो अशें ओके सो हे आमच्यात सिटींत आसचे सेंट मायकल्स चर्च एक फेमस चर्च ते जावन आसा
हे हांव ब्रॉन्झफायकाक येता न्हू हे एक बारी अट्रॅक्शन असो प्लेस ते एक बिल्डींग ताचे आर्किटेक्चर स्ट्रक्चर आनी ते कलर व्हेरी कलरफुल सो ते वस्तू लायक करतात. जे सेंट गोडेहार्ड बेसिलिका न्हू आमच्यात सिटींत आसचे आमच्या लोअर सॅक्सनींत आमच्या स्टेटांत बारी एक फेमस बेसिलिका ते हे आमचे सिटी स्क्वेअर म्हळ्यार मार्केट प्लेस हांगासर सॅटर्डेज आमी पळयल्यार फूल लायटिंग्सांनी पुरो आसतात लोक भायर बसता ते कॅफे आनी पुरो आसा मस्त आवाजांनी आसता सॅटर्डेज त्या जाग्यार. म्हजी युनिवर्सिटी the very first day I went to the university. Okay. So it was COVID time mask. ओके. हांगर घेता न्हू थंयसर पिकनिकाक येतात लोक पिकनिकाक येतात सो तांकां वरचे तरेन बसता हे हॅम्बर्ग पोर्ट युरोपांत आसा सेकंड लार्जस्ट पोर्ट पोर्टाचें तें ओके again सेंट गोडेहार्ड बेसिलिकाचे भितरले व्यू सो आय लायक दॅट इंटरनल तांचें स्ट्रक्चर. नेदरलँड्स येता न्हू थंयसर एक चीजाचें शॉप आहलें ताच्या भायर थंय डिस्प्ले दवरलें चीज. नेदरलँड्स एम्स्टरडॅमाक येच्या पयलें एक सोबीत विलेज आसा नेदरलँड्सान गितूर म्हण सांगून सो तशें त्या विलेजीक येता न्हू इट इज अ विलेज वीच इज बिल्ट ऑन वॉटर. ते वॉटर वेज जाता फूल लोकांनी तांच्या घरा येचे जाल्यार तळी ब्रिजीस आसतात पण तांकां व्हेकल सोरूंक जायनात तांणी बोट यूज करनंत तांच्या घरांनी येचे. आमच्या सिटींत क्रिसमस जाल्लें जनरली इस्टर आमचें तितलें ग्रँड आसना पण क्रिसमस वील बी व्हेरी कलरफूल सो वस्त कलरफूल आसलें ह्या डिसेंबरांत सो दॅट इज केक फ्रॉम क्रिसमस. हे स्वित्झर्लंडांत लेक लुसर्न म्हूण आसा सो व्हेरी ब्लू वॉटर्स बरे व्यू येता. ओके. आता पूर्ण तुवें जर्नी आमकां सांगला एक खंडित एक इन्स्पायर जाता आयकतना आतां युथाक सो तूं कशें मेसेज दिवच्या इस्पोता एक एब्रॉड स्टडीसा विशयार जावचो पुरो की एक जॉब जॉयन जावच्या वतना एक एप्रोच आसा पुरो एक कसं आसका म्हूण सांगून. What I would like to tell the youth is come out of the comfort zone. If we have to make the world as our stage, then it is very necessary that we can't stick to our roots. आमी आतां हांव जाल्यार पयलीं हांगाच आसली ITCन काम करतना हांव बँगलोर वचून केन्नाय हांवें काम करून येतलें तशें तें बे म्हाकाय आहलें की हांव होम सीक जाता गी ऑर म्हाका थंय वचून हांवें कशें रावचें म्हाका रांदूंक जाता गे हांवें सांगलें हांवें येदोळ रांदूना आनी फ्रॉम अवे फ्रॉम पेरंट्स अगेन पूण इट इज नेसेसरी कित्याक म्हळ्यार तें करना जाल्यार आमी मुखार येवंक जायना आनी हाका एक बरें प्लॅटफॉर्म म्हाका हांगासर WKCन मेळिल्लें क्षमता कॅम्प्स जाता ते 3 days कॅम्प्स आमच्या पेरंट्स आतां आमी पयस आसता आनी आमकां कम्फर्ट झोनाच्या भायर येवंक मस्त हेल्प करता ते कॅम्प्स सो that is what I'd like to tell. Come out of the comfort zone. आमी एक greater heights reach जायचे जाल्यार it is very necessary, especially in the modern world. Really true. Make the world as your stage म्हणाला तो एक आता literally you have done that. So conquer the world stage. So तुका आनी मस्त बरें जावो तुका आतां मुखार सोनू एज्युकेशनान जावचो पुरो तूं वची कामां आसूं पुरो की तुका एज अ हॉबी तूं करता अशें टोस्ट मास्टरान तूं जॉयन जावन थंय आसूं पुरो सो आनी मस्त एक यश तुका पाळो म्हूण सांगून हांव विश करता देव बरें करूं आनी तूं जमनी दुखून घरान तूं एक ಸ್ವಲ್ಪ दिस रजेर आयिल्लें तेन्ना एक टायम घेवन हांगा येवन आमगेलो तूं टायम स्पेंड केलें हांव तुका देव बरें करूं ऑपॉर्च्युनिटी खातीर मस्त थँक्यू थँक्यू जिविता तशीच ह्या कार्यक्रम पळयला तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद.